सर आयज आमकां न्यूज आयल्या की तुमी 16 लोकांक काल रस्त्यार पितांक उखल्ला. कितें सांगूंक सोदता सर, कितले लोक अरेस्ट केले, खंयच्या सेक्शनांनी, कितें तुमची मेसेज आसा हाजेर? काल आमी एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो, कित्याक आमकां एक सदांच इन्फॉर्मेशन येता की भुरगे पिवपा बसता रस्त्यार, थंय सगळे बाटल्यो पिवन थंयच उडयतात आनी सगळे बुरशी करतात. सो काल आमी एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो आनी आमी असोच मदीं ड्रायव्ह करतात. सो काल जेन्ना आमी ड्रायव्ह केल्लो तेन्ना आमी तो चिखलीम, बोगमालो आनी वाडे ही जी एरिया आसा ती फूल एरिया आमी सगळी हें करून काडली आनी थंय जे पळय आमकां कोण रस्त्यार पळय पिवपाक बशिल्ले आमी तांकां डिटेन केले आनी आमी तांकां पुलीस स्टेशनार आमी तांचेर सेक्शन 34(6) IP एक्टा अंडर तांचेर एक्शन घेतली. सो ही गोश्ट न्हय की बाबा ते कालच बसल्यात, पूण ते भुरगीं पळय आसात ते परत बसतात. सो तांकां आमी हाजे पयलीं वॉर्निंगूय दिल्ली, खूबदां सांगिल्लें बी, पूण तरी आसतना ते हें बंद करपाचें हें करनात. सो आमी काल परत एक ड्रायव्ह केली आनी आमकां अशे 16 भुरगे मेळ्ळे जे अशे रस्त्याच्या सायडीन पिवपा बशिल्ले. सो हे रस्त्याच्या सायडीन पिवपा बसप आनी सगळें जे पळय हें आसा, जो एटमॉस्फियर आसा तो बुरसो करप हें सारकें न्ही. सो हाजे पयलीं आमी सांगिल्लें, आतांय म्हणजे सद्या स्ट्रिक्ट वॉर्निंग आसा तांकां, एक आनी बसता जाल्यार बसची न्ही, जाल्यार हाजे फुडें आमचें हें चालूच उरतलें आनी जे कोण अशे रस्त्यार सायडीन पिवपा बसतात तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतलें वतलें. सर आतां तुमी ड्रायव्ह चालू केल्या ती आतां कंटिन्यू जातली? हय, डेली आमी डेली वतात, कंटिन्यू वतात, इवनिंग टायम वतात, आमी गरज पडल्यार आमी आफ्टरनूनूय वतात. अशें आमचें दीसभर हें पेट्रोलिंग चालू आसता आनी मदीं मदीं सरप्रायज चॅकींग करतात.